पेडणेकर हांकां हांव रिक्वेस्ट करता येवन बसचें. डॉक्टर अदिती हांकां हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी येवचें म्हणून. तन्वी नायक लायव्हलीहूड हांकां हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी येवचें बसपाक येवचें. आनी आमचे चेअरपर्सन सक्षम नेटी हाकाय हांव रिक्वेस्ट करता की तांणी सगळीं बशिल्लीं आसा. सगळ्यांत पयलीं आमी दिवली पेटोवन आमचे प्रोग्रामांचो स्टार्ट करया. सो हांव रिक्वेस्ट करता की डॉक्टर आता मातशे सगळ्यांनी उबे राहून आम्ही आता आमची प्रार्थना म्हणूया. देवा म्हज्या देवा तू सगळ्यांचो आधार रे. देवा म्हज्या देवा तू सगळ्यांचो आधार रे. तुका चिंता आमची सगळ्यांची, तुका चिंता आमची सगळ्यांची. तू सगळ्यांचो भल्ला रे, तू सगळ्यांचो भल्ला रे. देवा म्हज्या देवा तू सगळ्यांचो आधार रे. देवा म्हज्या देवा तू सगळ्यांचो आधार रे. आता हांव मागता की आमी तांकां आमचे एक टोकन ऑफ लव म्हणून कितें तरी गिफ्ट दिवया. सो एक एकटी मातशी या आता. आज म्हाका परतून एकदां हांव बालवाडीन आसा कशें दिसलें. कित्याक हांव रिटायर अंगणवाडी टिचर, म्हाका 2 वर्सां जाल्यां. खरें म्हळ्यार हें आमी पळय वेलकम सॉंग आमी पयलीं म्हणटालीं सगळ्यांत पयलीं. सो हांव थोडेशें विसरलें पूण म्हाका म्हणपाक कळ्ळें. खूब बरें दिसलें. जायते कडेन आतां बायलांचो म्हणजे बायलां चडशीं येनात. आमी अंगणवाडीन आसतना आमी घराघरांनी वचून बायलां पुजयतालीं आनी हाडटालीं. आनी पोशण माह हो आमी वर्सा वर्स साजरो करतालीं. आनी तातूंत हें अशेंच पोस्टर आनी रेसिपी कॉम्पिटिशन आसतालें. आनी मागीर आमकां खरें म्हळ्यार डिपार्टमेंट जाय दिनाशिल्लो. आमचें आमीच तें ऑर्गनायज करताले आनी आमचें आमीच प्रायज दिताले. पोशण माह हो कार्यक्रम खरो म्हणचे जाल्यार म्हणजे न्युट्रिशन म्हणजे पोशण मेळपा खातीर हो म्हाका दिसता आतां हो म्हयन्याचो असो दिसता. आनी मार्चान कितें 15 दिसाचो कितें जातालो, आतां म्हयन्याचो वेळ आसचो. तर पोशण माह म्हणल्यार आमकां लायक बरें दिसलें. अँड बींग एन आंगणवाडी वर्कर इज समथींग इज लायक ल्हान भुरग्यांक आनी बायलांक इतलें पुण्य काम तुमी कोत्ताय. लायक सो गॉड ब्लेस यू अँड थँक यू फॉर कमिंग ओवर हियर. And now I would like our Dr. Aditi to conclude with the talk of the nutrition. आमी थोडी जाण मोठी हाय जाल्यार आमकां बारीक कशें करपाचें. आमकां टेंशन हा, मेंटल टेंशन, जायते स्ट्रेस हा. बट एक म्हाका बरें दिसता की बायल्यो हिंगा एकठांय जाताय आनी आमचे कितें स्ट्रेस हा ते आमी कमी करताय. लायक झगडटाय बट इसोडटाय आनी एक जाताय आनी आमी सगळीं बरोबर मुखार वचपाक ट्राय करताय. सो हे एक आमी गोवा स्टेट रुरल लायव्हलीहूड मिशन DRDA टिमीक आमी थँक्यू म्हणटाय. बिकॉज हे अपलिफ्टमेंट तुमी आमकां दिलां आनी आमी जायते ट्राय करताय. हांव मायकान कम्फर्टेबल ना सो हांव मायकान उलोवचें ना. तुमचे कडेन अशेंच उलयतलें. ओके. आय थिंक खूब जाणां म्हाका वळखता हांगासर. हांवें खूब कडेन अशी टॉक दिल्या आनी आयज हांव परत तुमकां न्युट्रिशनाचेरूच टॉक दिवपाक आयला.
आतां हांवें खूब फावटी कितें कितें तुमकां टॉक केलें तितून हांव तुमकां कितें कितें सांगलां न्यूट्रिशनूय सांगलां आसतलें कॅन्सर्सांचें बी सांगलां सो तुमकां तूं विचारपाक सोदता फर्स्ट स्टार्टींग म्हाजो क्वेश्चन न्यूट्रिशन ही बायलांक गरज आसा कित्याक कशा तरेन हेल्थी उरपाक आमी सगळींच हेल्थी आसा पळय हांवूय हेल्थी आसा लायक कशा तरेन हेल्थी उरपाक आरोग्य बरें उरपाक आनी मायंड ती स्टेबल फ्रेश उरपाक आनी कितें व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग बायलां कित्याक आसता ओके मेन थिंग इज रिप्रोडक्शन आमी वी हॅव अ सोर्स ऑफ रिप्रोडक्शन जे आमी हांस पोषण म्हा म्हणटा जे आमी भुरग्यां खातीर स्पेशली बायलां खातीर करता ओके इज बिकॉज ऑफ दीस रिप्रोडक्शन आमकां पिरियड्स येता हेच्या म्हयन्याक येता आमी प्रेग्नन्सी पॅकी करता आमी भुरग्यांक जल्म दिता ह्या सगळ्या हितून आमची कितली एनर्जी यूज करता हांगासर आमकां न्यूट्रिशन जाय पडटा की ना सो आमकां हेच्या खातीर कितली कितें गव्हर्मेंटान स्टार्ट केला तुमकां खबर आसा की ना म्हाका खबर ना तुमी केन्ना सगळेचे युनिसेफाचो एड पळयला सगळे जाणां येयला बरें दिसलें पोषणकार एक्चुली आमची आनीकूय थोडी जाणां आसा जी बरी बरी जेवण करता पण जेन्नाय केन्ना CLFांतल्यान तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी दिता की पोषण मार्क करपाचें सो तुमी पार्टिसिपेट जावन आपलें हें दाखोवपाक जाय CLFान कित्याक स्पेशली CLF तुमच्या खातीर हे सगळे इव्हेंट करता की बायलां खंय तरी तुमी सदांच दीस वर्साचे 12 म्हयने तुमी जेवण करून घरान हें करता सो ही एक तुमची ऑपॉर्च्युनिटी की तुमचो कितें तरी बेस्ट तुमी डीश आयटम करपाचो तुमी न्यूट्रिशनाचो सांगला सो न्यूट्रिशन एक्चुली बायलांक बरी खबर आहा न्यूट्रिशन कशें कित्याक आमकांय घरा कडेन मम्मी हे बरें न्यूट्रिशन आहा हेच खा आमकां कित्याक खावपाक जाय तें करना सो तुमकां एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली सो हांव मागता की नेक्स्ट टायम चड पार्टिसिपंट आतां जें कितें केलां तें आमी खावन पळयतलीं सगळीं आनी तुमी खाया. Thank you, Reshmi ma'am. Now next we have our Tanvi ma'am. एक्चुअली हांव चडशें न्यूट्रिशनाचे फक्त घरान चेडवा फुडल्यानूच उलयता आनी हांगा येता तेन्ना फक्त लायव्हलीहुडाचें उलयता बट लायव्हलीहूड रिलेटेडूच न्यूट्रिशन तुमकां सांगूं शकता तुमी एक आनी एक म्हाजे कडेन आयडिया जे भुरग्यां खातीर न्यूट्रिशन एक दीस इडल्यो फ्लेवर्ड वेजिटेबल्स घालून भितर वेजिटेबल फिलींग घातलेल्यो इडल्यो आयकला आसतलें तुमी न्हू इडल्यो घालतात पीठ मागीर परत फिलींग घालतात परत वयल्यान पीठ घालून त्यो न्यूट्रिशनल कितें तरी करीत एक दीस पनिराच्यो करीत एक दीस वेजिटेबल मिक्स करून केन्ना केन्ना पोहा मी जे हांव जे तुमकां प्रेजेंटेशन करतो ते सादारणशे एक 5 ते 10 मिनटां भितर विशय आसतलो म्हजो आमची लास्ट म्हयन्याक एक DRDA डायरेक्टरा कडेन मिटींग जाली तेन्ना आमची मॅडम मिटींग आशिल्ली स्वता म्हाजें इंट्रोडक्शन करता म्हाजें नांव विश्वंबर गांवस आनी हांव सांखळे नावेली हांगा रावता हांव जो आसा आमी जे येयल्या ते तुमकां एक बिजनस प्रपोजल दिवपाक लागून येयल्या तर बिजनस कोण दिता तर संपूर्ण भारतभर शेतकऱ्याची जशी संघटना म्हणजे तुमचे जसे महिलांचो जसो एकत्रीकरण करपाचो जो सरकाराचें धोरण आसा तशेंच शेतकऱ्याचे सुद्धा एकी कडेन येवन तेंच्यांनी बिजनेस करप असो ते म्हणजे तुमचो काम आनी आमचें काम सेम आसा आतां दोगांनी मेळून आमी करप इतलोच विशय आतां दोगांनी मेळून कसो करप हो जस्ट तुमकां एक्सप्लेन करता फार्मर प्रोड्युसर कंपनी